Welcome back to Inqua News. The Mandrim Block Congress Committee voiced strong opposition to the MRD Road 18 project during a press conference held at Sapveshwar College, Mandrim on Saturday. Committee President Narayan Redkar and member Chintamani Polje expressed concern over the project's impact on locals, calling for a reconsideration of the plan. ह्यो MDR रोड 18 जो आसा ह्याच्या विरोधात जे मांद्रे मतदार संघातले सगळे नागरिक आज एकठांय येवन त्यांच्यानी जो विरोध केला ह्या रोडाक आणि गावागावांत त्यांच्यानी जी काही जागृताय केली आसा आणि त्याच्या उपरांत त्यांच्यानी येताच्या 7 तारखेर हरमल गणेशोत्सव सभागृह हांगासर एक जाहीर सभा थंय अरेंज केल्ली आसा तेन्ना तांकां आमी तेंको दिवपाक आनी तेंच्या बरोबर आमी आसतले आनी आमच्या मांद्रे ब्लॉक काँग्रेस कमिटीचो पूर्ण सपोर्ट तांकां आसतलो आनी तेंच्या बरोबर आमी थंय उपस्थित आसतले तेंच्या बरोबर आमी फुडें विरोधान तेंच्या बरोबर आसतले हें सांगपाक लागून आयची ही प्रेस कॉन्फरन्स आसा. MDR 18 जो रोड आसा ह्यो केन्ना तेंच्यांनी एक्वायर केला सरकारान डिपार्टमेंटान आमकां तेची खबर ना पण ज्या पद्दतीन तेंच्यांनी एक्वायर केला तेचे उपरांत वास्तवीक तेंच्यांनी त्या स्पॉटाचेर म्हणजे आयज जी कितें पळय एक्वायर केल्या उपरांत जे कितें बाउंड्रीज आसपाक जाय जावं तेंच्यांनी आपले नीस मारपाक जाय आसले हे तेंच्यांनी काम आपले करपाक जाय आसले तेन्ना लोकांक कळटलें आसलें की बाबा हांगासर गव्हर्नमेंट प्रॉपर्टी आसा म्हणून आयज लोकांनी सॅक्रिफायस केला लोकांनी आपले जागे आयज ह्या रस्त्याक दिल्ले आसा आनी त्या भायर आतां लोकांनी आपली घरादारां उबी केल्यात आयज प्रॉपर्टी लोकांक जमनी ना जावं आयज लोकांक रोजगार ना आनी अशा पद्दतीन आयज रोजगाराचें साधन म्हणून खंय तरी आयज रीण काडून लोन काडून कोणी तरी बारीक बारीक धंदे आयज थंय उबारलेले आसा तर आयज त्या धंद्याक जे हेंच्यांनी आयज गदा हाडलेले आसा आयज हेंच्यांनी तेंच्या घरादाराचेर आयज बुलडोजर हाडलेलो आसा आनी आतां ते सांगतात की हे सगळें काडचे लागतले तुमी पयलेच जर हें केल्ल्यार पयलेच जर तांकां नीस मारून तांकां पयलींच जर बाउंड्री जर एक्वायर केल्या उपरांत जर तुमी बाउंड्री मारलेले जाल्यार त्या लोकांक कळटलें आसलें खंय तरी बाबा ही एरिया बाबा गव्हर्नमेंटाची आनी बाबा इतली एरिया तेंची येता जावं आमकां हेच्या पासून पयस कितेंय करतात आमी आमकां पयस करचे लागतले जागे तेंचे आयज जागे हेंकां दिल्यात आनी तेंच्या जागेन ते बांदतात घर जावं ते धंदो करतात आनी गव्हर्नमेंट म्हणटा आयज थंयसून तुमी सायडीक सरा जावं थंयसर तेंचे आयज डेमोलिशन करपाचो आयज जो कितें सर्वे करपाचो जो कितें तेंचो गव्हर्नमेंटाचो प्लॅन आसा ह्यो स्टॉप जावपाक जाय. आमचें मत आसा की MDR रोड जो आसा पळय तो तूं स्टॉप कर आनी लोकांचो कितें डिमांड ना लोकांची कितें मागणी ना लोकांनी मागणी केल्या कोणी मागणी केल्या की तो रोड जाय म्हणून कोणाक लागून तो रोड तुमी करता म्हाका सांगपाचें आसा की तो जो रोड आसा पळय तो तुमकां जर कोणाच्या बऱ्या कोणाक जावं कोणाच्या फायद्याक लागून कोण तरी तुमकां कोणाक तरी फायदो करपाचो आसा कोणाचे फायदो करून दिवपाचो आसा अशें जर तुमचें आसा जाल्यार तो बगल मार्ग कर तूं डोंगरा वयल्यान व्हर नाजाल्यार आनी खंयसर व्हर ते वाटाय घरा ते लोकांचे धंदे वाटय बगल मार्ग कर नाजाल्यार उड्डाण पूल कर आनी ते घेवन चल पण ते लोकांक त्रास करूं नाका आनी लोकांक त्रास जावपाक जायना लोकांक त्रास जालो जाल्यार आमच्या सारके आमी उदी बसचे ना आमी स्ट्रॉंगली लोकां बरोबर आसतले आनी ह्यो रोड आमी कसोच करून तांकां दिवचे ना. लोकांनी काहीतरी रोडाचे धंदे केला ते आज तुम्ही त्यांचा संसार मोडून त्यांच्या जाग्यार बसून सोदता ह्यो आमचो ताका विरोध हा आणि जो MDRचो जो 18 रोड हा त्याचो आमचो फुल काँग्रेसीचो विरोध हा आणि आम्ही लोकां बरोबर हा. म्हाका दिसता ह्यो रोड फक्त दिल्लीकारा खातीर तुम्ही करता अशें दिसता जायते फावटी तुम्ही लोकांक फक्त रोडार ऑपोजिशना हेच करता सरकार आणि कांयच करना लोकांच्या हितासाठी काहीतरी करा लोकांच्या बऱ्यासाठी कितें तरी करा हे दिल्लीकारांक भायल्या खातीर करा अरे गोंय हे एकच राज्य एक सायडीच्या लिबरेचो एक स्टेट म्हणजे एक गांवची एक स्टेट जातली
एक तालुको जातलो गोंया राज्यामध्ये एक साधारण आमच्या नेबराचो एक तालुको जातलो आणि गोंयान ह्यो येदो व्हडलो एनकेरान 18 कित्याक गांवांतले रोड विलेजीतले हे आमचो ताका ओपोज आहा. आमी लोकां बरोबर आसतले आनी लोकां बरोबर सदींच रावतले हे काँग्रेस पार्टी.